Fishing boats across Goa are making final preparations to return to sea as the annual fishing ban is set to end in a day. However, the new fishing season is beginning on the subdued note, with boat owners facing an acute shortage of labor. Goa Fishing Boat Owners Association President Jose Philip D'Souza said the crew shortage could disrupt fishing operation despite the lifting of the monsoon ban. 1 तारखेसान फिशिंग बँड जे असलें तें बँड ओपन जाता आनी फाल्यांच्यान म्हणजे फस्टारसान आमगेले बोटी आतां भायर वचपाच्यो रेडी जाल्या. पण एक प्रॉब्लेम म्हणटा तो जालो आहा हिंगा, सो लेबर मातशे कमी जाल्या आनी कमी येयल्या. सो इन फ्युचरान म्हाका दिसता लेबर येतले, पूण पळोवया कितें जाता तें, कित्याक होप फॉर गूड आमी हेंच बाड धरून आमी आहा. पण तो बा आमच्यो बोट्योच्यो ह्यो वुडन आहा, हे बोट्यो आयज हे धोक्यार चोय व्हडल्यो बोट्यो लावपाक मेळना. तो डबल आयज जाला. सो हे आतां बोट्यो डिझल बोत्ता प्लस झाडां बोत्ता, पूण ज्यो फाटल्यो बोट्यो आहा त्यो लावपाक मेळना आनी फ्री काम करूं मेळना. म्हणजे भरपूर एक वर वयता, बिकॉज होच मनीस जर हाल्यार आपूण बोत्तलो जाल्यार नेट तर बोटीर घालतलो जाल्यार हाल्यार नंबर घेवन येवचो पडटा. कित्याक ह्यो बोट्यो कंप्लीट जाले म्हणटकूच दुसऱ्यो बोट्यो येतल्यो आनी त्यो बोट्यो बोत्तल्यो. पूण हे भशेन जावपाक जायना. इमिजिएटली बोट येयली म्हणटकूच नुस्त्याक काडलें म्हणटकूच डायरेक्टली त्या नुस्त्याचे पेरिशेबल आयटम हो नुस्तें म्हणटा तें रोखडेंच बाजारान वचपाक जाय वा तेजेर सारको आयस पडपाक जावो आनी हे भशेन सगळें बरे भशेन जावपाक जाय. पूण आमकां ह्यो जेटी धाकटी आहा म्हणून आनी ही टेम्पररी जेटी म्हणून आयज आमकां हें काम करूं मेळना. हें आमी गोवोरमेंटाक जायते सांगलें, जायते बोबाट मारले आनी जायते पाटी आमी सांगलें, एकूच पाटी न्हू, पूण गोवोरमेंट आयज आमचें आयकना. पण फायनली आयज तुका हांव हेजेर एक नजर मारून दाखयता. हेचय हे आयज पोर्टफोलियो जे पोर्ट पडले, फंड पडले जेटीचेर, ते देखून फंड पुरोय नाय. आतां तूं सांग, हे बारीक तर गोवोरमेंट हें काम करपाक कोण ना जाल्यार कसलो फायदो? तेंच्या फाटल्यान लागून गोवोरमेंटाच्या फाटल्यान लागून आयज आमी हे मेंटेनन्स केला, हे गोवोरमेंटान मेंटेनन्स केला. सी मेंटेनन्स केलें जायना. एक तर आमकां बरी तरेन फिशींग जेटी बांदून दिलेली जाल्यार आयज आमी कितें सॅटिस्फायड जाता आसले आनी आयज जे आमचें काम इमिजिएटली जाता आसलें. आतां तूं फॉर एग्जाम्पल तूं मालीम जेटीचे वच, मालीम जेटीचे ह्यूज जेटी आहा, ताका जायते भशेन काम करूं मेळटा, जायते भशेन नुस्तें काडलें जाल्यार ते रोखड्या नुस्त्याक तांकां आयसाक पडटा. जरी तेच भायर तुका तर झाड भरपाक जाय जाल्यार झाड भरपाक मेळटा. पूण आमी हिंगा कितें भरपाक दुसरो बोल्ले म्हणटकूच आमी दुसऱ्यान भरचें पडटा, म्हणटकूच हें रावपाक पडटा. आमकां म्हणटा तो भरपूर प्रॉब्लेम हांगा. एक प्रॉब्लेम म्हणटा ती पयली आमकां सारकी जेटी ना, दुसरो प्रॉब्लेम म्हणटा तो आमकां स्पेस उणी आहा, आमकां बरी भशेन बरी जेटी आमकां ना. आयज हे पोर्टफोल देखून हेजेर पडल्याय ते पोर्टफोलांची हे नुस्त्याक जेन्ना लोड करता तेन्ना उदक सगळें भरोन उरता आनी आख्ख्या जेटीचे वास मारता. हें जावना. म्हणटकूच सुविधा ह्या हेजेर आमकां कांयच ना. हेंच हांव गोवोरमेंटाक सांगूंक करता, कित्याक एटलिस्ट फ्युचरान कितेंय तरी काम खोरा हे जेटीचें आनी आमकां बरे भशेन करून दिया. आयज 1 वर्स जालें सुलभ टॉयलेट बांदपाक स्टार्ट केल्लो, दुसरें वर्स चालू जालें. आयज ती सुलभ टॉयलेट आतां इनकम्प्लीट आहा. रिजन कितें? अरे हे आमचो वर्कर आजरानी वर्कर हे बोटींचेर येता आनी त्या बोटीचेर एक सुविधा ना, टॉयलेटीचेर ना जाल्यार जबाबदारी कोण? तुमी जरी बांदल्या, स्टार्ट केल्या, पूण आयज इनकम्प्लीट कित्याक दवरल्या? वॉट इज द रिजन? हांव कॉन्ट्रॅक्टराक मेळलो, कॉन्ट्रॅक्टराक हांवें विचारलें, बाबा हे इनकम्प्लीट कित्याक आहा? तो म्हणटा पात्र मनी इज नॉट रिलीज, आमकां पयशे गायलो नाय, दिलो नाय. जाल्यार ते कशें काम करतले? दॅट इज गोवोरमेंटान हे सगळे वस्तूचेर चिंतपाक जाय आनी मागीर बोबाट मारप ना. आमचे आयज पासून सबसिडी जे वेट रिएम्बर्समेंट ते आयज पासून आमचे उरलेले आहा, 2 वर्सांचे पेंडींग आहा, तें देखून दिलो ना. आमी सगळे तयार आहाय, बोट्यो आमच्यो रेडी आहाय, पूण आमचे आयज लेबर येयलो ना, नॉट इवन 50%. आमच्यो तर पर्सिंग आहा, पर्सिंग तरी म्हाका दिसता एटलिस्ट 20% बोट्यो चालू जातल्यो आनी
लेबर म्हणटा तो व्हडलो प्रॉब्लेम जावन हो लेबर प्रॉब्लेम कित्याक लेबर एक बोटीचेर आमकां 30 जाण मनीस जाय हेल्पर जाय म्हणजे लेबर जाय आयज तर ते नाय जाल्यार आमच्यान बोट भायर वचपाक जायना आतां तुवें म्हाका विचारला फिशरमॅनाचे मूड कशें आहा आमच्या ओनरांचे पात्रांचे बोटकारांचे मूड कशें बरें हॅपी ना कित्याक लेबर हो प्रॉब्लेम म्हणटा तो व्हडलो आयज चीफ मिनिस्टरान लास्ट टायम उलयलेलें की तुमी भायले लेबर कित्याक आमचे गोंयचे लेबर आमकां गोंयचो एकलो मनीस काम करना बोटींचेर आनी हें काम ओरिसा झारखंड वो दुसऱ्या स्टेटांचे मनीस काम करतले तेकोडे आमच्या भाव भयणां म्हणजे आमच्या भावाच्या गोंयच्या भुरग्यां कडेन काम करूंक जायना सो तेका लागून आमचे मूड सारकें बिगडलो आहा पात्रांव टेन्शनाचेर आहाय कित्याक लेबर येयलो नाय आनी ह्या वर्सा ते आजून पासून चिंताय आमकडे उलयल्याय ते म्हणटा कितें जातलें देव जाणा म्हणटकच हो लाखांनी आमचो बिझनेस आहे लाखां करोडांचे बिझनेस ह्या हितून तर लेबर नाय जावन तर आमची तर तशेंच तर बोट्यो उरल्यो म्हणजे भायर वचना उरले जाल्यार भरपूर प्रॉब्लेम